भारतीय जनता पार्टीची निवडणूक लोकसभेची निवडणूक जातकच पयलींच राज्य कार्यकारिणीची मिटींग आशिल्ली आणि ताका मार्गदर्शन करपाक लागून आमचे केंद्रीय नेते आणि केंद्रातले मंत्री नितीनजी गडकरी मुद्दम आयिल्ले। एकूण वेगवेगळे विषय ह्या विशयांचेरूय चर्चा जाली आणि ह्या हाच्या भितर राजकीय ठराव आसत। केंद्राक नरेंद्र मोदीजी हे तिसऱ्या वेळाचेर नॉन काँग्रेस हे कार्यकर्ते हे आज प्रधानमंत्री जाल्ले आसा त्यांचे अभिनंदन करपी ठराव गेल्या 10 वर्षाच्या कारकिर्दीत त्यांच्यानी केल्लें कामां आनी तातूंतल्यान केंद्रान परत एकदा NDAचें आयिल्लें सरकार ह्या संदर्भांतलें अभिनंदन करपी ठराव होय मांडलो गेलो। ज्या दोन वेळाचें जें सरकार जालें 14 पासून 14 ते 19 आनी 19 ते 24 आनी परत आतां तिसऱ्या वेळार हाचो गोंयांक लागून जाल्लो विविध फायदो विकासाच्या माध्यमांतल्यान असो विविध स्किमीच्या माध्यमांतल्यान त्या संदर्भांतलें सगळें त्या ठरावा भितर आशिल्लें आनी तो अभिनंदनाचो ठराव जो आसा तो ठराव आमचे मंत्री विश्वजीत राणे हांच्यांनी मांडलो आनी आमचे दुसरे मंत्री मॉविन बाब गुदिन्हो हांच्यांनी त्या ठरावाक आपलें सेकंडेड अनुमोदन दिलें आनी सगळ्यांच्या सहमतान तो ठराव पास केलो गेलो। वेगवेगळ्या कार्यकर्त्यांची जी कांय सजेशनां आशिल्लीं ती सजेशनां आमी घेतिल्लीं आसा आनी त्या ठरावा भितर तेचें एडिशन जातलें आनी त्यामुळे ह्या ठरावाक सर्वानुमते युनॅनिमसली तो ठराव पास जालो। त्याच्या नंतर आमचे नितीनजी गडकरी हांचें संबोधन जालें कारण तांकां आनी एक मिटींग नागपूर हांगासर आसा आनी त्यामुळे तांकां बेगीन वचचें पडलें म्हणल्यार ते हांगाल्यान गेले आनी त्याच्या नंतर आमी एकूण एनालिसीस 2024च्या निवडणुकीक 2 मतदारसंघ उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा ह्या दोनूय मतदारसंघा भितर जें आमकां अपेक्षीत आशिल्लें की दोनूय सीट निवडून येतले पूण उत्तरेक आमी 1,17,000 मतांनी लिडा भितर निवडून आयले। उत्तरेक एकूण 20 मतदारसंघा पैकी 16 मतदारसंघा भितर आमकां बऱ्या तरेची लीड मेळ्ळें। 2 मतदारसंघा भितर आमी एकदम कमी हातून आमी ते 2 मतदारसंघांत मातशे हारले। ताचे भितर एक हळडोना आनी दुसरो सांतांद्रे आमकां 76 मतां कमी पडलीं आनी हळडोना आमकां 80 मतां कमी पडलीं। त्यामुळे उत्तरेक एकूण पळयलें जाल्यार 18 मतदारसंघा भितर आमी बऱ्या तरेन फुडें गेल्ले आसा। 2 मतदारसंघ जे आसात एक हळडोन एक आमचो सांताक्रूज आनी दुसरो कलंगूट ह्या दोनूय मतदारसंघांत थोडीशी 1000 ते 2000च्या भितर आमी फाटीं उरली। दक्षिण गोंयचो जर विचार केलो आसत जाल्यार दक्षिण गोंया भितर एकूण 20 मतदारसंघ जे आसात त्या 20 मतदारसंघा पैकी आमी 11 मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीक लीड मेळिल्ली आसा। 9 मतदारसंघांनी भारतीय जनता पार्टीक मातशी फाटीं उरली आनी त्यामुळे तेचें विश्लेशण वेवस्थीतपणे सगळ्या कार्यकर्त्यां समोर दवरलें। तांकांय सगळ्या त्या संदर्भांतली डिटेल जी आसा हें सगळ्यां कडल्यान आयकुनूय घेतलें। तांकांय वेवस्थीतपणे म्हणजे 2014, 2019 आनी 2024 हें कॉम्पॅरिजनूय केलें कारण नॉर्मली निवडणुकीक वोटींग पॅटर्न जो आसता तो असेंब्लीचो वेगळो आसता आनी लोकसभेचो वेगळो आसता आनी त्यामुळे ह्या संदर्भांतलें डिटेलिंग सगळ्यां समोर दवरलें आनी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा कारण प्रत्येक निवडणूक ही दोन एक तर जिखप किंवा हरप आसता आनी ज्या वेळाचेर आमी हारतात त्या वेळार आमी नवीन कितें तरी शिकतात म्हळ्यार आमकां ह्या हातूंतल्यान कारण आमचें कितें आसा तें आमी सोदून काडपाचें ठरयल्लें आसा आनी त्यामुळे एकूण सगळें जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या निवडणुकी भितर आमी गोंयच्या 27 मतदारसंघा भितर आमकां पूर्णपणे बहुमत मेळिल्लें आसा। 2 जे मतदारसंघ तातूंत मातशे कमी उरले त्यामुळे 29 मतदारसंघा भितर आमकां बऱ्या तरेचें बहुमत मेळिल्लें आसा आनी एकूण जर आमी 11 जे मतदारसंघ 11 आनी 2 13 मतदारसंघा भितर आमकां मातशे आमी 12 मतदारसंघांत मातशे आमी फाटीं उरले आनी त्यामुळे हे पॉलिटिकल रिझोल्युशन जें आसा राजकीय ठराव तो ठराव आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आनी आदले खासदार नरेंद्र सावयकर हांच्यांनी तो ठराव मांडलो आनी त्या ठरावाक आमचे मंत्री सुभाष बाब शिरोडकार हांच्यांनी ताका अनुमोदन दिलें आनी सर्वानुमते तो ठरावूय पास जालो। आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलें बऱ्याच जाणांक आतां अजुनूय कांय कार्यकर्ते आपले सजेशन एकूण सरकार म्हणून आसत पार्टी म्हणून आसत ते आमी सगळ्यांक सांगिल्लें तुमी दियात कारण आमकां सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान कारण मना भितर आपल्याक स्पश्टता आसची पडटा। एखाद्याक जर तातूंत कन्फ्युजन जर आसलें जाल्यार तें गोश्ट फुडें वचना आनी त्यामुळे सगळ्यांक सांगिल्लें की तुमचें एखादें सजेशन त्या तातूंत आमी ॲड करुया आनी त्यामुळे अशा पद्दतीन हे सगळे विशय फुडें गेले। सुरवातीक प्रास्तावीक आमचे कामू नायक हांच्यांनी केलें। हांवें एकूण
राज्य कार्यकारिणीच्या संदर्भात संबोधित केलें कितें करून आमी कशा पद्दतीन फुडें वचूं जाय आनी सगळ्यांनी आमी एक मॅसेज मुख्यमंत्र्यान श्रीपाद भवनचें भाशण जालें आनी मुख्यमंत्र्यांचो ह्या पूर्ण बैठकीचो समारोप केलो आनी एक मॅसेज सगळ्या कार्यकर्त्यांनी दिल्ली आसा की तांच्यांनी आतां 2027ची निवडणूक असेंब्लीची निवडणूक जी आसा तिची तयारी आपापल्या मतदारसंघात करूं जाय म्हणून आपल्या मतदारसंघात जाल्लें मतदान तेचेर विश्लेशण करप आनी तांकां जें कितें दिसता त्या संदर्भांतलें तें तांच्यांनी सबमीट करप प्रत्येक कार्यकर्त्याक अपील केल्लें आसा की जशें नरेंद्र मोदीजीन सांगलें एक झाड जें आसा तें आपल्या आवयच्या नांवान लावचें म्हणून तें सगळ्यांक आमी सांगिल्लें आसा। गोंयांत जरी झाडां आसलीं जाल्यार आनी झाडां लावपाक जाय जेणे करून आमी ग्लोबल वॉर्मिंग जी आसा तेजेर मात करतले जाल्यार झाड हें हो एक उपाय आसा तें सांगलें आनी आगामी येणाऱ्या दिसांनी प्रत्येक मतदारसंघा भितर तांच्यांनी आपापल्या हातूंत विश्लेशण करपाची गरज मतां जर चड पडलीं आसत जाल्यार चड पडपाचें कारण कितें कमी पडलेलीं आसत जाल्यार कमी पडपाचें कारण कितें ह्या संदर्भांतलो तांचो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट तांच्यांनी प्रदेशाक सबमीट करप अशें आमी तांकां सांगिल्लें आसा जेणे करून तातूंत कांय येणाऱ्या दिसांनी चेंजीस वगैरे जर कितें करपाचें जाल्यार तें आमी तातूंत करतले पूण भारतीय जनता पार्टी जशे बद्दल आमचे नितीन गडकरीन सांगलें आमी दोना वयल्यान 313 पाविल्ले आसा आनी आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार जगांतली सगळ्यात व्हडली पार्टी ह्या देशांतली राजकीय दृश्ट्या सगळ्यात व्हडली पार्टी ज्या पार्टीचे 22 राज्यां भितर स्वताची किंवा NDA अलायन्साची सरकारां आसात गोंय देशा भितर मॅक्झिमम सगळ्या राज्यांनी एक तामिळनाडूक एक आमचो खासदार निवडून येना बाकी जाल्यार सगळे कडेन खासदार निवडून आयिल्ले आसात हायेस्ट नंबर ऑफ खासदार हायेस्ट नंबर ऑफ MLAs हायेस्ट नंबर ऑफ जिल्हा पंचायती हायेस्ट नंबर ऑफ पंचायती आणि हायेस्ट नंबर ऑफ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन आज भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा त्यामुळे हे आमकां सगळ्यांक तशें दवरूं जाय आनी नरेंद्र मोदीचें जें स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047 तें फुडें व्हरता आसतना आमी केवळ राजकारणा पुरतें भाशण केलें अशें न्हय आमी तेन्नाय सांगताले की भारतीय जनता पार्टी ही 2024 निवडणूक जातकच जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली आनी ज्या दृश्टीन नरेंद्र मोदीजीन हें काम फुडें गेल्लें आसा डेफिनेटली येणाऱ्या 2 वर्सां भितर जशें आमी 11 वयल्यान 5 पावले तशेंच आमी 5 वयल्यान 3 पावतले आनी जेणे करून सबंद जगा भितर इकॉनॉमिकली भारत देश हो जगातली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातली निवडणुकीच्या कालावधीन मध्यंतरीत कशें आसा की परत एकट्यान नॅगेटीव उलोवप केलें की लोकांक तें खरें दिसता कारण राहुल गांधी आनी तांची टीम जी आसा इंडिया अलायन्स ह्या गठबंधनान केवळ बूक जशें घेतात कारण कॉन्स्टिट्युशनान पेजी कितले आहा जर विचारलें ताका खबर ना पूण ते घेवन सगळ्याक दाखयतालो तो आनी त्यामुळे हें बदलता म्हणटालो आनी बऱ्याचदा कशें जालें तांकां कावंटर करपाक म्हाका दिसता आमचे बरोबर जालें ना बऱ्याच बाकीच्या हाच्या भितर जेणे खटाखट पयशे दिले लोकांक फसयले आज लोक टकाटक करून तेंची वाट पळयतात तेंच्या हाच्या भितर ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा आनी खऱ्या अर्थान कॉन्स्टिट्युशन भारतीय जनता पार्टीन करना जें कितें केल्लें आसत जाल्यार तें देशाच्या बऱ्याक लागून 317वें कलम जें केलें तातूंतल्यान देशाक बरें जाल्लें आसा पूण हेंच्यांनी त्या कॉन्स्टिट्युशनाचो गैरफायदो घेवन आमची सरकारां सुद्दां म्हणजे ज्या वेळाचेर हांगा अयोध्येक जेन्ना ते ढाचो पडलो त्या वेळाचेर अयोध्येचे म्हणजे उत्तर प्रदेशाचें सरकार उडयलें न्ही बाकीच्या राज्यांनी उडयली घटनेचो अनादर केलो तेंच्यांनी दुरुपयोग केलो ज्या तरेन 75 एमर्जन्सी लायली त्या वेळाचेर तांच्यांनी घटनेचो वापर केलो पण भारतीय जनता पार्टीचे प्रधानमंत्री हे आमी सदोदीत भारतीय जनता पार्टी एक बऱ्या कामाक फुडें सरता आनी त्यामुळे तेचो वेगळ्या पद्दतीन हे जो आसा प्रचार जो आसा काँग्रेसीन केलो आनी कांय प्रमाणान तांकां दिसता की तातूंत यश जालें आनी म्हळ्यार गोंयानूय तांकां दिसता की 99 आयले म्हणजे खूब जालें काय म्हूण 99 100तले 99 न्हय ते 543तले 99 आसा आनी भारतीय जनता पार्टीक 240 इंडिपेंडंटली म्हणजे NDA अलायन्स सगळे जरी जाले जाल्यार ते 240 क्रॉस जावना पण NDA अलायन्स आमी भारतीय जनता पार्टीन मागीर युती करूं ना युती करूनच निवडणूक लढयली आनी ही लढयता आसतना आज आमी 300 लागीं आयिल्ले आसा 240 स्वताचे आनी बाकीचे NDA अलायन्सार आमचे धरले आसात जाल्यार त्या प्रमाण आनी जशें नरेंद्र मोदीजीन सांगिल्लें आसा 2 टर्म जे जाले ही केवळ ट्रेलर आशिल्लो आतां खरें पिक्चर फुडें व्हरपाक लागून बऱ्या तरेन काम हार्डवर्क सगळ्यांनी करप ही मॅसेज तेंच्यांनी दिल्ली आसा गोंयान नितीन गडकरी कालूय आनी अनावन्समेंट केल्ली आसा विविध प्रकल्प आनी त्यामुळे येणाऱ्या दिसांनी गोंयांक लागून बरे दीस आसात बऱ्या तरेचो डेव्हलपमेंटाक सदरी सपोर्ट मेळटलो आनी 2027ची निवडणुकीची तयारी परत एकदा 4थ्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हाडपाक लागून आमी सगळे प्रयत्नरत आसात आमचे कार्यकर्ते प्रयत्नरत आसात आनी त्या दृश्टीन आजची मॅसेज घेवन सगळे कार्यकर्ते केल्ले आसात थँक्यू सर तुम्ही तो रिपोर्ट मागवयला पळय रिझोल्युशन तुमच्या ग्रुपांचेर धाडटले दोन्ही कितें सांग
तो रिपोर्ट मागयला पळय तुमी वोटींग लेस जाला ताचेर कितके टायम फ्रिमान हाडटले रिपोर्ट लेसाचो रिपोर्ट न्ही 40 मतदारसंघा भितर आमी तांकां सांगिल्लें आसा की आपापल्या मतदारसंघा भितर प्रमुख बसून की बाबा आमकां एखाद्या मतदारसंघात चड मतां पडलीं जाल्यार तेचें रिजनींग जाय न्ही आनी एखाद्या मतदारसंघा भितर कमी पडलीं जाल्यार तेचें रिजनींग जाय त्यामुळे तांकां करपाक सांगिल्लें आसा आनी मागीर आमी स्टेटींतल्यान एखादो मनीस गरज जर पडटा सगळ्याक थंय वचून आमी बैठक करतले कारण कशें कार्यकर्त्याचो कॉन्फिडन्स आमकां बिल्ड करपाक जाय कार्यकर्तो निरुत्साह जावन फायदो ना आनी त्यामुळे तेचें कितें जें आसा तें आमी आयकून घेतलें आमी आयकून घेतलें आनी तांचे कडच्यान आमी जें कितें आहा तें सरकाराकूय दितलें कारण हें सगळें जर आमी हातूंतल्यान कारण एकदां कार्यकर्त्याक कॉन्फिडन्स आयलो जाल्यार ताचो जी ताकद जी आहा झगडपाची तिची जी ताकद आसा जिखपाची ती वाडटा त्यामुळे तें आमी करता